नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रातच्या 8 वरांचेर राष्ट्राक उद्देशून उलोवप करतले. पहलगामात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान सुरू केल्ल्या ऑपरेशन सिंदुराच्या फाटभुंयेर ते उलोवप करतले. ऑपरेशन सिंदुरा वेळार 25 भारतीय आनी 1 नेपाळी नागरिकांक मरण आयलें. ह्या कारवायेंत भारतान पाकिस्तानांतले जायते आतंकवादी सुवाती नश्ट करून 100 वयर आतंकवाद्यांक मारले. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येजमानके खाला आयज नवी दिल्लींतल्या तांच्या राबित्या घरा उंचेल्या पावंड्यावेली बसका जाली. केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल, संरक्षण प्रमुख जनरल अनिल चौहान, तिनूय सेवा दळांचे मुखेली आनी हेर अधिकारी हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. भारताचे झूज आतंकवाद्यांकडेन आनी तांकां आदार दिवपी मुळाव्या साधन सुविधा कडेन आसा, पाकिस्तानी लश्करा वांगडा न्हय हाचेर एअर मार्शल ए.के. भारती हांणी भर दिलो. पाकिस्तानी सैन्यान आतंकवाद्यांक आदार दिवपाचें थारायला. भारतान ताका प्रतिकार करपाची गरज आसा देखून पाकिस्तानाच्या लुकसाणाक तोच जापसालदार आसा अशें एअर मार्शल ए.के. भारती हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लीत तिनूय संरक्षण दळाच्या जोड पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ऑपरेशन सिंदूर वेळार भारतीय लश्करान देशांतल्या नागरी आनी लश्करी मुळाव्या साधन सुविधांचें लुकसाण कशें उणें केलें हाची सविस्तर म्हायती हे वेळार तांणी दिली. भारतीय वायुसेनेन जायतीं पाकिस्तानी क्षेपणास्त्रां आनी रॉकेटां नश्ट केल्यात. पाकिस्तानाचो हल्लो आडोवपाक भारत यशस्वी जाला अशें तांणी मुखार सांगलें. भारताची सुरक्षा वेवस्था अभेद्य आसा, पाकिस्तानाक तिचो भंग करप शक्य ना हाचेर तांणी भर दिलो. मजगतीं भारतीय लश्कराचे लश्करी ऑपरेशनचे महासंचालक लेफ्टनंट जनरल राजीव घई आयज पाकिस्तानाचे लश्करी महासंचालकां वांगडा उलोवणी करतले. भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदीं जाल्ल्या झुजाबंदी उपरांत तात्पुरते बंद दवरिल्ले 32 विमानतळ आतां नागरी विमान येरादारी खातीर सुरू केल्यात अशी माहिती भारतीय विमानतळ प्राधिकरणान दिल्या. पयलीं हे 32 विमानतळ ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेमेरेन नागरी विमान येरादारी खातीर बंद दवरिल्ले. भारतीय विमानतळ प्राधिकरणान एका निवेदनात विमान कंपन्यां कडेन प्रवाशांनी आपल्या विमान प्रवाशाविशीं स्थितीची तपासणी करची आनी नेमान अद्ययावत म्हायती खातीर विमान कंपन्यांच्या संकेतथळार नदर दवरची अशी शिफारस केल्या. देशांतल्या नागरिकांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा हेतान 10 उपगिरे पुराय 24 वरां काम करतात अशें इस्रोचे अध्यक्ष डॉ. व्ही. नारायणन हांणी सांगलें. अगरतलाच्या नुस्तेमारी महाविद्यालय इंफालांतल्या केंद्रीय शेतकी विद्यापीठाच्या 5व्या दिक्षांत सुवाळ्यात ते उलयताले. आमच्या देशाची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपाची जाल्यार आमच्या 7,000 किलोमीटर दर्यावेळाचेर नजर दवरची पडटली. उपगिरे आनी 2 तंत्रज्ञानाच्या उपेगान देशाक जायत्यो गजाली साध्य करपाक मेळटात अशें तांणी सांगलें. आयज देशांत बुद्ध पौर्णिमा मनयतात. थायलंड, व्हिएतनाम आनी म्यानमारांतल्या लाखांनी भक्त बुद्ध जयंती निमतान बिहारांतल्या बोध गयाक पावल्यात. ह्या निमतान महामोदी देवळांत खाशेली प्रार्थना आयोजीत केल्ली. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी लोकांक बुद्ध पौर्णिमेची परबीं भेटयल्यात. मनीसपणाच्या कल्याणा खातीरचो मुळावो मंत्र हो अहिंसा, मोग, दया हांचो आसा. असो हो मंत्र भगवान बुद्ध हांणी दिल्लो अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. तांचे विचार एक तत्वनिश्ठ आनी शिस्त आशिल्ली जीण जगपाक उर्बा दितात अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. हे विचार आमचो एकवट, एकचार, समाजीक न्याय ह्या गजालीवेलो विश्वास वाडयतात अशें तांणी मुखार सांगलें. वर्स 2047 मेरेन विकसीत भारत उबारपाक तरणाट्यांची भुमिका म्हत्वाची आसतली अशें केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां राज्यमंत्री रक्षा खडसे हांणी सांगलें. पटनात प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना तांणी सांगलें की आपलें मंत्रालय माय इंडिया व्हॉलंटियर्स प्रोग्राम, पदयात्रा, युवा कनेक्ट आनी माय इंडिया पोर्टल सारकिले जायते उपक्रम चालीक लायता, जाका लागून तरणाटी पिळगी ह्या राष्ट्र निर्माणेच्या ध्येया कडेन जोडली वता. तरणाट्यांनी माय इंडिया पोर्टलाचेर सामील जावपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो. छत्तीसगडात काल राती जाल्ल्या रस्तो अपघातात 13 जाणांक मरण आयलें. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे घडणुकेचेर दुख्ख परगटायला. मरण आयिल्ल्याच्या दर एका कुटुंबाक 2 लाख रुपये जाल्यार जखमी जाल्ल्यांक दरेकी 50,000 रुपयांची मजत जाहीर केला. भारतीय हवामान खात्यान आयज देशांतल्या अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांतल्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी भारतीय क्रिकेट पंगडाचो महान खेळगडो विराट कोहली हाणें कसोटी क्रिकेटींतल्यान आपूण निवृत्त जाता अशी घोशणा केल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.
नमस्कार.